फोंड्या जेन्ना तुमी पळयता हेजो मतदारसंघ, कारण हो एक तसोच कृशी प्रधान असाच आमचे गोंयभर आसा, तातले तातूंत फोंडे अंत्रूज म्हाल जेन्ना म्हणटा तेन्ना एक कलाकारांची खाण अशी म्हणटा. सो हो तितलोच संवेदनशील आसा टुवर्ड्स दी नेचर, टुवर्ड्स दी पीपल ऑर बाकीच्यो गोश्टी. सो तेन्ना फोंडे मतदारसंघ कसो पळयता सगळ्यान पयलीं? फोंड्या तशें तुमी म्हटल्या ते हिसपान अंत्रूज मैदान भरपूर आमचे कलाकार आसा आनी ते भरपूर पयलीं पासून तांकां केन्नाच आयज पर्यंत तांकां साथ असो मेळोना जसो साथ तांकां जाय आशिल्लो. रवींद्र भवन सुद्दां केलें, रवींद्र भवन जालें, पूण रवींद्र भवन केल्या नंतर त्या कलेचें प्रदर्शन करपाक कलाकारांक तितकी ऑपॉर्च्युनिटी मेळना जितकी मेळपाक जाय आशिल्ली तशी. आनी म्हाका दिसता कशें एक कलाकार म्हटल्यार तांकां एक ते तांचे हार्ट एकदम सामकें नितळ आसता सारकें आनी ते तेंचे विचार, तेंचो दृश्टिकोन ते एक तेंचे विचार जे आसता ते एक लोकांक लागून कितें तेंचे कडल्यान एक बरें मार्गदर्शन मेळटा तेंच्या कलेच्यान. बरोबर. सो अशें दिसता की तेंच्या खातीर गव्हर्मेंटान जावं आमच्या जे हे आसा संघटना आसा त्या संघटनाच्यान तेंचे फॅसिलिटीज तांकां एक बऱ्यो दिवच्यो, तांकां मेडिकल इन्शुरन्स दिवचें. सो कितें आसा एक कलाकार म्हटल्यार तो फायनान्शियली तितको वयर पावना, ताका फायनान्शियली सपोर्ट लागता. तो विचार करून तर आमी तर एक सरकारान तर तांकां कितें आमी अशें पॅकेज कितें करून तांकां प्लॅन करून तर दिलो जाल्यार आमचे कलेची आनी चड इम्प्रुवमेंट करूं शकता. आयज आमचे करता करता कलाकार अंत्रूज मैदानांतले भरपूर कमी जाल्या. ती कला जी पयलीं पळोवपाक मेळटाली ती कला आयज तशी उरलेली ना. ताका सपोर्ट मेळोंक ना म्हणटा तुमी? तांकां सपोर्ट जसो जाय तसो तांकां मेळुना. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.